नमस्कार. येवकार. आयज सगळ्यांक हांव एक प्रयोग करून दाखोवपाक सोदतां. हांगसर दोन थ्रेड आसात, एक लांब आनी एक धाकटी. दोनूय इक्वल वजनान एका पट्टीक जोडिल्ली आसात. हांव सिलेक्टिव्हली खंयची एकच थ्रेड हांगसर तुमकां हालोवन दाखोवपाक शकता. आता लांब थ्रेड आसा ती हालता चड. आता धाकटी थ्रेड आसा ती चड हालता. वेगळ्या वेगळ्या गतीन जेन्ना हांव रुलर हालयता तेन्ना खंयचोय एक थ्रेड हांगासर हालता. हातूंतल्यानच आमकां रेझोनन्स ही संकल्पना संक्षिप्त रितीन कळपाक शकता. खरें म्हणल्यार पट्टी ज्या गतीन हांव हालयता ताचो परिणाम हांगासर आमकां पळोवपाक मेळटा. हाकाच रेझोनन्स अशें म्हणटात. देव बरें करूं.